मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज पळय सभा लातरेन महामंदिराची परब आचरण करन आसा. ही जनसा पाप सेवाची फिरगज आनी सगळ्या संवसारांतल्या फिरगजेक माय फिरगज जावन आसा. ही परब आचरण करून संवसारांतल्या सर फिरगजांनी ह्या महामंदिरांत थंय एकवटून रावन देवाचें आराधन करूंक आनी देव मंदिराचें पवित्रपण वळखून घेवंक आमकां उलो दिवन आसा. वय देव मंदिर आमी बांदता देवाचें आराधन करून देवाची स्तुती करूंक देवाचें उतर आयकूंक. देवाच्या मंदिरांत येवन आमी देवाचो मोग आनी देवाचें आशिर्वादां आमी जिवितांत आमी जोडून घेवंक शकता. आयची वाचपां आमकां देव मंदिराच्या पवित्रपणा विशांत कळीत करन आसात. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें एजेकियल प्रवादी ताच्या दर्शनांत तो पळयता देव मंदिरांत तो उबो आसा आनी उदक देव मंदिरांतल्यान वाळून येवन व्हडली न्हंय जाता. मिठाच्या उदकांत तें बरसता आनी मिठाचें उदक गोडसाणेन भरता. न्हंयच्या दोनी कुशींनी रुखां झाडां उपजतात आनी वर्साच्या 12 म्हयन्यांनी फुलां फळां ह्या रुखाचेर पळोवंक मेळटात. तर हें वाचप आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. आमी देव मंदिरांत आयल्या वेळार आमी जिवितांत सेन्स घडटा. उदक जेन्ना आसा निशाणी देवाच्या मोगाची कृपेची आनी देवाच्या उतराची. आमी देव मंदिरांत आमी आयल्या वेळार आमचें काळें मन आमी उक्तें दवरल्यार देवाचो मोग देवाचें उतर देवाची कृपा आमी जिवितां वाडून येता. आमी जिवीत मिठा बरी जाल्लें तें गोडसाणेन भरता. बंजर जाल्लें आमचें जिवीत फुलां फळांनी तें सुपळ करता म्हणलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू जेरुसलेमच्या देवळाक गेल्या वेळार थंय लोक नाना तरांचे व्यापार करनासले हें पळोवन जेजू कठीण राग येता आनी तांकां तो धांवडयता आनी सांगता देवाचें घर मागण्यांचें घर जावन आसा तें सांत करिनाकांत. अशें देवाचें मंदिरांत आमी मागणें करूं जाय देवाची स्तुती करूं जाय आनी पवित्रपणान आमी देवाच्या मंदिरांत येवंक जाय म्हणून जेजू आमकां सांगून आसा. आजकाल आमी देवाच्या मंदिरांत थोडे फावटी अशेंच वर्तन आमी करता. पेस्त परब आचरण करतना आमी सायत आसतना देव मंदिरांत आमी मोबायल आमी पळयता असले ड्रेस आमी घालून येता आनी अशें देवाच्या मंदिराक आमी अगौरव दाखयता. तर आज जेजू आमच्या देव मंदिरांत आयल्या वेळार आमकां जायते जाणां भायर धांवडोवंक पुरो. ते देखून आमी देवाचें मंदीर पवित्र म्हूण आमी लेखून घेवन आमी भक्तीपणान येवंक जाय देवाचें आराधन आमी करूं येवंक जाय म्हणून जेजू आमकां ह्या वांजेलांत हो संदेश प्रगटून आसा. तेच्या आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांग पावलो आमकां सांगून आसा आमी हर एकलो देवाची मंदिरां जावन आसा. पयसना दिसा देवान आमची पातकां बोक्षल्यात आमकां देवाचें बिडार केलां. त्या देखून त्या दिसांत देवाचो आत्मा आमचे थंय वस्ती करता. त्या देखून आमी हर एकलो देवाचें मंदिरां जावन आसा म्हूण मानून घेवन आमची कूड आमचें काळजांनी मन आमी नितळ दवरूंक जाय. जेजू सांगलें आसा नितळ मनाची कितलीं बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. त्या देखून आमी हर एकलो देवाचें मंदिरां म्हूण मानून घेवन आमचें काळज आनी मन नितळ दवरल्यार देव आमच्या जिवितांतच वस्ती करता आनी आमच्या जिवितांतच तो आमकां भोगूंक मेळटा. असलो संदेश आयच्या परबेचो जावन आसा.